डॅनियल व्हडलें दर्शण शिक्षेचो काळ. सोन्नी सुताचें लुगोट नेसलोल्या मनशाचें दर्शण. चॅप्टर 10. पेर्सियेचो राजा सायरस हाचे राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा दानियलाक ताका दुसरें नांव बेल्तेशाजार आसलें. एक उतर परगट जालें. हें उतर खरें तें एका व्हडा झुजा विशीं. दानियलाक ह्या उतराचो अर्थ मेळ्ळो. ह्या परगटलोल्या उतराची एका दर्शनांत ताका समजणी मेळ्ळी. त्या दिसांनी हांव दानियल 3 आक्कीम सातोळीं प्राचीत करीत आसलों. हीं 3 सातोळीं सोंपोपर्यंत हांवें कसलेंच रुचीक जेवण घेवंक ना म्हूण मासाक वा सोऱ्याक जीब लायली ना. न्हय म्हूण म्हाका तेलान माखलो ना. पयल्या म्हयन्याचे 24वे तारखेर तिग्रीस हे व्हडले नदीचे देगेर हांव उबो आसलों. तेन्ना म्हजे सोभोवतीं पळोवंक हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी हांवें पळयलें तें सोन्नी सुताच्या लुगटान नेसलोलो एक मनीस आसलो. ताच्या पेंगटाक निबेल भांगराचो एक पट्टो आसलो. ताची कूड बेरील रत्ना भाशेन. ताचें तोंड जोगलावण्या परी. ताचे दोळे जळट्या दिवट्यां खातीर सारके. ताच्या बावल्यांक आनी तोंडाक चकचकीत पितूलची कोलय काडलेली आसली. ताच्या ताल्याचो आवाज उरपंजीची बोब कशी. हांवें दानियलान एकल्यानूच तें दर्शण पळयलें. म्हज्या सांगाता आसलोल्या मनशांनी हें दर्शण पळोवंक ना, पूण ते इतले कांपूंक लागले की ते पळून लिपूंक गेले. अशें हांव एकलोच उरलों. ह्या श्रेश्ठ दर्शनाचेर दोळे घालून सगळी म्हजी शक्ती उडून गेली. म्हजें तोंड बदलोन कुरूप जालें. म्हजें बोळ सगळें विरगलें. देवदूताचें दिसणें. हांवें उलयतल्या एका ताल्याचो आवाज आयकलो आनी त्या ताल्याच्या आवाजान घुंवळ येवन हांव पडलों. म्हजें तोंड जमनीक तेंकलें. कोणें म्हाका हात लायलो आनी म्हज्यो दिंब्यो आनी म्हजे हात कडकडूंक लागले. ताणें म्हाका म्हणलें, दानियल, तूं देवाचे चड अपुरबायेचो मनीस. हांव तुका सांगूंक वेतां तीं उतरां चीत दिवन आयक. उबो राव, म्हाका आतां तुजेशी धाडला. जेन्ना ताणें हीं उतरां म्हाका म्हणलीं तेन्ना हांव कांपत कांपत उबो रावलों. ताणें म्हाका म्हणलें, दानियल, भिवू नाका. दर्शनाचो अर्थ समजूंक उपास तापास करून तुकांच सर्वेस्परा मुखार खालतो करून तुवें निशेव घेतलोय त्या दिसा थावन सर्वेस्परान तुज्या प्रार्थनाची उतरां आयकलीं. तुज्या मागण्याक लागून हांव हांगासर आयलां. पेर्सियेच्या राजाच्या राजकुमारां 21 दीस पर्यंत म्हजेर विरोध केलो. पूण मिकायल मुखेल कुंवरांतलो एकलो म्हज्या आदाराक आयलो. पेर्सियाच्या राजाक फुडो करूंक हांवें ताका थंय दवरला. आनी निमाण्या दिसांनी तुजे परजे कितें घडटलें तें हांव तुका सांगूंक आयलां. कारण त्या दिसा विशीं एक नवें दर्शण आसा. ताणें म्हाका हीं उतरां म्हणलीं. तेन्ना एक उतर पर्यंत म्हणून आसतना हांव जमनीचेर साश्टांगी पडलों. तेन्ना मनशा सारको दिसतल्या कोण एकल्यान म्हज्या ओंठाक हात लायलो. तेन्ना तोंड उगडून म्हज्यान उलोवंक जालें आनी म्हज्या फुड्यांत उबो आसलोल्या मनशाक हांवें म्हणलें, म्हज्या सोम्या हें दर्शण पळोवन हांव एकदम खोंती भरीत जालां. म्हजें बोळ गळगळ्ळां. म्हज्या सोम्या लागीं उलोवंक तुज्या सेवकाक कोण भाशेन तांकत. म्हाका आतां आनीक बोळ उरूंक ना आनी स्वास पर्यंत म्हज्यान घेवंक जायना. आनीक एक पावट मनशा सारक्या कोण एकल्यान म्हाका हात लायलो. ताणें म्हाका घोटाय दिली. ताणें म्हणलें, भिवू नाका. तूं देवाचे चड उपुरबायेचो मनीस. शांती तुजें सोवें आसूं. काळजीदार जा, घट राव. आनी तो म्हजे लागीं उलयता आसतना नव्यान म्हाका बोळ आयलें आनी हांवें म्हणलें, म्हज्या सोम्या,
उलोय आतां तुवें म्हाका घोटाय दिल्याय. बाकितां आदलीं उतरां. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुजेशी कित्याक आयलां तें तूं जाणय? स्वताच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा तें तुका सांगूंक. पेर्सियेच्या राजकुंवराचेर आड झुजूंक म्हाका वचूंक जाय. ताचेर हांवें जैत व्हरतोच गिर्सियेचो राजकुंवर येतलो. ह्या सोगल्यांत म्हाका आदार दिवंक कोणूच ना बगोर मिखायल तुजो राजकुंवर. देवाचें उतर हें.